आयज आमकां एक फोन कॉल येयले आमच्या स्कॉलांसान. सो थंयसर ते गुटखा विकता म्हणून आनी सिगरेटी विकता म्हणून नेक्स्ट टू द स्कूल. सो आमी इमिजिएटली एक्शन घेतलें आनी सेक्रेटरीक सांगलें की ताका रेड मार म्हणून आनी ते सगळ्यो वस्तू हाडून. जेन्ना कॉल येयले तेन्ना इमिडिएटली सरपंचान सांगलें की गो एंड इन्स्पेक्ट द प्लेस आनीक थंय कितें चल्लां पळय तेचेर रेड घालून जे टोबॅको प्रॉडक्ट जर थंय सेल करता जाल्यार ते सीज कर. आनीक दोनूय प्लेसीचेर स्कुला कडेन आमी जेन्ना हांव गेलो तेन्ना तांकां दिसून आयलें थंय सिगरेट आनी गुटखा हे ओपनली सेल जातालो. तांकां फायन घातली आनीक जितले थंय गुटखा आनीक सिगरेट आसली ती डिटेन केली. आनीक जे कोण चलयतालो मालक ताका सांगलें की तुमी जी फायन आतांच्या आतां भरपाक जाय म्हणपाक लागलो आपल्या कडेन आतां कॅश ना पयशे ना. पूण ताका फाल्यां सकाळीं येवन ते पयशे भरपाक सांगला. आनीक समज तो फाल्यां येयना तर ताका आमी ताचे ते हावस टॅक्सान एड करतले आनीक ताजे कडच्यान ती रिकवरी रितसर करून जो रेवेन्यू आसा तो पंचायत फंडान. आतां हांव अशें चिंतलां फुडें की जे कोण असले धंदे करतात तांकां आनीक एस्टॅब्लिशमेंट लायसन्स आमी दिवपाचें ना आनी आतां शटर आमी तेंची बंद करपाचें इतलें म्हणून आमी चिंतला. कित्याक आमकां असल्यो वस्तू जालेल्यो नाका. आमचे स्कॉलाचे सायडीक चर्चीचे सायडीक देवळाचे सायडीक असलो धंदोच नाका आमकां. सो त्या पासून आमी मागतात आमच्या लोकां लागीं असलो धंदो कोण करतात आनी तुमची शॉपां आसा तुमी भाड्याक दिल्या जाल्यार तांकां तुमकां सांगता हांव असलो तो धंदो करूंक दिनाका म्हणून.